आमी स्ट्रिक्टली सांगता, आमी ज्या पद्दतीन सत्ताधाऱ्यांचेर कशें बोट दवरता किंवा आमी टिका करता त्याच प्रमाणे आमी हांकां पयलीं सांगता, समजा तुमी ऑफलायन घेतले जाल्यार खबरदार आमी उबी रावचे ना. कारण कितलेशेच लोक आसा जाणी 2022 ते 2024 मेरेन अशें विश्वासघात केले आनी ताजी यादी जी आसा ती आमी एनेक्शन 2A आनी एनेक्शन 2B हातून मांडलेली आसा, ती तुमचे कडेन पावतली. आनी असल्या लोकांक खंयच्याच पक्षांक हें दिवची न्हू, टिकेट दिवची न्हू. दुसरी आसा तो टेंटेड जे उमेदवार आसा पळय तांकां हें दिवची न्ही. तातूंत अशें आमी म्हणपाक सोदता की ज्या लोकांचे भ्रश्टाचाराचे आरोप आसा, फसवणुकीचे आरोप आसा, क्रिमिनल केसीस आसा ते आमी सांगिना. हे जे ऑपोजिशन पार्टी आसा तांणीच सांगलेले हे चोर आसा आनी इतले चोरी केल्या आनी हे क्रायम केले ह्यो तांणी सांगलेले. सो तांकां आमी म्हणटात असल्या लोकांक दिवचे न्हू. उदाहरणार्थ चर्चेर आलेमो सारको मनीस आसा किंवा किरण कांदोळकार सारको एक्झाम्पल, आनी लोकां कडेन आमी अपील करता, तुमकां जर अशें दिसता आसत जे आमच्या नदरेच्यान गेले आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगा. कारण हो आवाज फक्त आमचो न्ही, प्रत्येक गोंयकाराचो. तुमी सांगा ह्या मनशाक, कारण आमी मुद्दम जर तुमी खंयच्या टिट्यार आसा ते सांगतले ना एका जाग्यार बसोवपाक जाय आनी ज्या लोकांचे असले धब्बे आसा तांकां कोणी घेवपाक जाय. सो आमी सांगता की जे लोक क्लीन आसा, जे नवे फेस आसा, जे तुमकां दिसता जे हेजेर ब्लॅकमेल करून, कारण भाजपाचो असो एक आसा, समजा आवाज केलो जाल्यार तेजी ईडी घालप किंवा तेणी खंयच्यो तरी केसी घालप, अश्यो केसी घालून तिका ब्लॅकमेल करून आपल्या पक्षाक जे घेवपाक मेळना अशा क्लीन उमेदवारी दिवची हो आमचो डिमांड आसा. आनी समजा आमी इतलें करून जर तांच्यांनी अशें केलें जाल्यार आमकां ज्या पद्दतीन आमी तांकां नांवार रावता तशें आमकां आमी करपाक फाटीं रावचें ना. कारण हो आमचो आवाज न्हू, हो प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज आसा. हें दवरलें. देव बरें करूं राजीव. आमचो जो 5वो डिमांड आहा तो मारियान तुमकां सांगता. नमस्कार. आतां 5वो डिमांड आमचो हो आसा डेडलायनीचो, तो टायम दिल्या पळय. तर तेच्या पयलीं हांव सांगता की हो आमी हिंगा बदल्याचोच आवाज न्हू, आमी इनिशिएटीव घेवन आमकां गोंयकारांनी फुडें काडलेल्या कडेन आहा आनी हो आमच्या उद्देश तुमकां आवाज आख्खो गोंयकार जो पळय आतां सतेश्वरान सांगला 67% आहा तितूंतलो आमकां सपोर्ट दिल्ल्या कडेन आहा. बाबा हो मातसो इश्यू तुमी फुडें घेवन वचा आनी हो रिप्रेजेंटेशन दिलें आनी तेणी बरी फुडें मानून घेतल्या. सो ताका लागून आमी हो डेडलायन दवरलेल्या कडेन आहा. ही डेडलायन कित्याक पास्ट एक्सपिरियन्सांनी आमी पळयल्ल्या कडेन आहा. कित्याक टायम इलेक्शनाक डिक्लेअर केली निमाणी 7 दीस आहा म्हणल्यार 8 दीस आहा म्हणल्यार ते टिकेट दिवपाक वता. लोकांक कन्फ्युजनाक घालतात आनी निमाणी कोणाकूय हाडून बसयतात तिका आनी मागीर वयतेच जाता. सो ताका लागून आमी हो ताका परतून रिप्रेस करूंक सोदता की आतां ह्या पावटी तुमचे आमी कांय फोन घेवचे ना. तुमी खंयचे केन्नाय व्हडले जाल्यार पूण आमी गोंयकारांनी दूख भोगल्या आनी गोंयकारांनी आमकां 15 वर्सांक आमकां दूख लागल्या की ह्या पावटी करूंक घेवचे ना. ह्या पावटी आमी आसासून तुमकां आमी पळोवचें पडटलें. तो ताका लागून ही डेडलायन दिल्या ताका सगळे सीट सेटिंग ऑल सीट सेटिंग अरेंजमेंट मस्ट बी इनिशिएटेड immediately and concluded not later than 15 September. Good as well. 15 September 2026. And जे कॅन्डिडेट आहा तुम्ही 40 ला 50 हे करपाचें ना. तुमचे कडेन पळय विजिबिलिटी आहा कितें आहा तें आमकां पडलें ना. तुमी तुमकां कितें आहा सगळ्यांक एकठांय येवन ही विजिबिलिटी हे आहा पळय ती एकठांय येवन कॅन्डिडेट आमकां मागीर आमकां सांगपाची गोश्ट कळ्ळो. प्लस सामान हो म्हणटा 15 September 2026 ही डेडलायन. देव बरें करूं मारियान. आतां जो आमचो निमाणो डिमांड आहा लास्ट बट नॉट द लीस्ट म्हणटा तो आमचे सिदय सर तुमकां सांगता. नमस्कार. आयज आमी पळयता की अख्ख्या इंडियेन ह्या पक्षांतल्यान त्या पक्षान उडी मारपी माकडां जाल्ल्या. तर ह्या माकडांक खंय तरी पायबंद घालचो. हे पक्ष बदलून जे राजकारणी आसा तांकां खंय तरी दाखोवन दिवपाक जाय लोकांनी हे तुमचे आतां जे चल्लेले आसा हेच्या फुडें करचे ना. हो जो पक्ष बदलाचो जो एक रोग अख्ख्या आज देशान बसयल्लो आसा. आतां आमच्या शिंदे बाबान सांगला तशें नो डिफॅक्टर हो एक आमी डिमांड दिल्लो आसा. पूण हितून हें भागचें ना. म्हणून हे उमेदवार आतां फुडें रावतले तांकां नैतीक